वाजयता ते आयकून सामके गुजबम्स येतात. सो हॅलो गोंयकारांनो, तर सकाळी फुडें उठोन रेडी जाले, न्हावन धुवन बीन आनी कुचीक पासून रेडी केले. आनी कोइन्सिडेंटली कुचू आनी माशू ट्विनींग जाल्ली. तर आयज आशिल्ले रमटा मेळ, म्हटल्यार शिगमो कायंड ऑफ. आनी तर 5 देवळां आसा आमच्या थंय. तर 5 देवळांतले वेगळे वेगळे मेळ वाजयत फाटोफाट येता आनी रावंडान वयता. ह्या फावटी तर बेगीनूच स्टार्ट जाल्लेले आनी ते वाजयताले तर सामके त्या भशेन ते आयकून तर आंगान सामके काटे फुलताले आनी म्हाजे पांय तर सामके एका जाग्यार उरत नाशिल्ले. अक्का म्हाका मिमीक करतालें, हांव कशें व्लॉग करतालें आनी म्हाका सामकें हांसपा येतालें तें आयकून. मागीर वॉल्तार बऱ्या भशेन वाजयता आनी नाचता म्हणून थंय गेली आमी पळोवपाक. आनी थंय तर सामकें नॅक्स्ट लेवल वाजयता आनी नाचतात ते. आनी गर्दी तरी तुमी पळोवपाक शकता, चलपाक पासून वाट नाशिल्ली सामकी, तशीच खंय तरी घुसोन रावली आमी उबी. मागीर तें पळोवन बी रातची घरा येयली आनी रातच्यो तर लायटी सामक्यो चकचकीत दिसताली. आनी मागीर रातची लेट फोटो काडपाक वयतली म्हणून आशिल्ली, अशी 1:30 2 बीन तशी. पयत जाल्यार गेली आमी आनी थंय पयत जाल्यार किडो कसो सामको लोक आशिल्लो, तशें टर्न मारली आनी परत येयली. तर आतां व्लॉग डायरेक्ट आफ्टर एग्जाम्स येतलो, मे बी ऑन 19 फेब, बिकॉज फ्रॉम 17th एग्जाम्स म्हाज्यो. सो टील देन बाय बाय.